सर्वाधिक आम्ही गीत घेऊया गीताचं T10. मोगाळ बाबा भयणानो सगळ्यांक तुमकां संतोशान भरलेलो दीस आवडेता तुकाय आवडेता आनी ह्या पुर्बेच्या मिसांत किरीत भाशेन आमी ही देसावां घेतल्यो मागतल्यो कॅट्रीन वाज ह्या आमच्या भयणीच्या इंतेसांवा खातीर तेच भाशेन आयज आपलो वाडदीस समारंभता वलिंका पॅट्रिसिया फेर्नांदीस ताचे पासत मागुया तेच पोरी आपलो लग्नीक वार्शीक दीस समारंभता फेलिक्स ग्रेशस आनी फिलोमेना वाज फिलांद्रो आनी फ्रेक्सी डिसोजा ह्याय आमच्या बाबा आनी भयणीच्या कुटुंबा पासत मागतल्यो तेच पोरी मिलाग्रीस मारिया आनी तांच्याय फामिलीच्या इंतेसांवा पासत तेच पोरी लियांद्रो आनी आंतोनेता सिक्वेरा तेच पोरी आयज आपलो लग्नीक वार्शीक दीस समारंभता बॅनी आनी रेशल डिकॉस्टा तेच पोरी आयज आपलो वाडदीस समारंभता प्रेस्ली पेरस आनी एग्नस फुर्तादो ह्याय आमच्या भयणीच्या इतिहासा पासत मागतल्यो
कळोवंक मागला हें मोटर मात्शे वाटेर आडकोळ करता तें मात्शें काळचें. ताचो नंबर प्लेट GA08K8667 GA08K8667. पवित्र त्रित्वेक बावडतान उलो मारून मिसाची भेट सुरू करुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक फूट तुमचे सोवे आसू. प्रितीच्या भयणी बाबानो, व्हडा कुशाकायेन आनी संतोशाच्या उमाळ्यांनी बरोवन आमच्या गांवची आस्कारीन रुजाय सायबिणीची परब समारंभक आयज आमी ह्या पवीत देव मंदिरांत एकठांय जाल्यांव. आयच्या दबाजीक सेवा धर्माचो विशय मारेच्या पावलांनी चलोवन गोवायकेचें जिवीत संवसाराक मोगाचो संतोश. देव जावन आसा मोग आनी मोग आसता थंय राग आनी नाटकांय न्हय, पूण बोगसणें काकलूत आनी सेवा आसता. आंकवार मारेन देवाचो मोग चाकलो आनी ह्याच मोगान जिवन आपलो पवीत घराबो एक मोगाचो आनी सेवेचो नमुणो केलो. आयज हीच आंकवार मारिया आपल्या पावलांनी चलोवन जेजूच्या उतरा पोरमणे जिवीत जिवंक आनी मोगाचो संतोश शिपडावंक आमकां उलो करता. आंकवार मारेन सदांच जिवितांत देवाची खुशी केली आनी आपल्या उतरां आनी कोरण्या वरवीं तिणें जेजूक गवाय दिली. आयज रुजाय सायबिणीची देख घेवन आमी आमचे घराबे समुदाय आनी फिरगोस मोगाच्या बुन्यादीचेर बांदून हाडूंक आनी एकचारान आनी सहभागेलीपणान जिवन आंकवार मारये भाशेन आमच्या घराब्यांत शेजऱ्यांक आनी समाजांत खुशालकाय आनी संतोश हातेलीं हत्यारां जावंक रुजाय सायबीमायेच्या मजतीन ह्या पवीत मिसाच्या बलिदानान मागुया. मारियेचें जिवीत आमकां सगळ्यांक एक व्हडलें देणें. आमकां क्रिस्तांवांकूच न्हय पूण आख्ख्या मनशा कुळाक मारियान तिचें तिचो भावार्थ जावन आसा देवाचें व्हडलें बेसांव. आनी त्याच पासत मारियेच्या पांयाशी सगळे तरेचो आनी वेगवेगळ्या धर्माचो लोक येता आनी तिचे मजतीन जायतो आशिर्वाद देवाचो मनशांक मेळटा. हें वळखून घेवन त्याच बरोबर सुरवातीचीं उतरां मनान धरून ह्या मिसान जाता तितल्या भक्तीन भावार्थान वांटो घेवंक प्रयत्न करुया. आनी पयले सुवातेर आमी जायते सुवातेचेर चुकल्यांव. जेजूचो पाटलाव करूंक ताचे गोवाय जावं बापाची खुशी करूंक आमी चुकल्या म्हूण वळखून घेवया आनी देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेव सदांच आंकवार मुरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं सगळीं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Soumya, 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 Soum
कितेंय मागूंक सोदताय माग एक घडी भर तुजे दोळे दाम भावार्थान तुज्यो गरजो सायबीण मांय वरवीं देवाच्या हातान घाल तुज्या कुटुंबा पासत माग तुज्या गांवा पासत माग तुजे फिरगोजे पासत माग प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा भोभाग्यो ताकवार मारयेची शेकाय आमकां फावो केलाय देखून आमी संतोसताव हे मोगाळा वयचे विनोतीन ह्या संवसारान सोर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासनाच्या सुखाक आमकां पावोय हे आमी मागतांव आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवयारी पवित आत्म्याच्या एकपणाक जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना मिकायस प्रभादेच्या पुस्तका वेले वाचो पूण तूं बेतलहेमा एफ्राता जुदाच्या कुला मदे तूं भोव ल्हान तरूय इज्रायला वयर राजभोट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो ताचो ओरोम न्हय आतांचो पूण भोव पुर्विल्ल्या कालाचो त्या पासत जी जल्मां हाडची आसा ती जल्मां हाडी पोर्यान सर्वेस्वर तांकां सांडून दितलो उपरांत ताच्या भाव भयणीचो एक उरलेलो जमो इज्रायलाच्या पुतांदुवाच्या एकवटान परततलो तेन्ना सर्वेस्वराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाचो प्रताप फांकून तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिंडांक चोरयतलो आनी ती भिरांती विणे रावतली कित्याक तेन्ना तावन ताची पदवी प्रितमीच्या शिमापुऱ्यान पावतली आनी तोच शांतीचो कुंवर जातलो देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो सभाब गावून ही पुरी जातलो So
बाबा सुगली उभी रहूया सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ पडतोमा महिमा तुका सोम्या जेजू लोका कोडे उलयता आसतनाच ताची आवय आनी भाव पावून सोल्ली आनी बरोबर उबी रावून ताचे कोडे उलोवंक सोदताली पूण आपणांक ही खबर दितोल्या लागीं उलोवन जेजून अशें म्हळें म्हजी आवय कोण म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण आनी आपल्या सिसांक हात दाखोवन म्हळें हे म्हजे ही म्हजी आवय म्हजे भाव आनी स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची खुशी करतात तितलेय मनीस म्हजो भाव भयण आनी आवय जेजू ख्रिस्ताचे शुभ फोडतो महानये मोगाच्या बाबानो आनी भयणानो आयज खुशालकायेन त्याच बरोबर व्हड भावार्थान ही परब रुजाई सायबिणीची आमी करता वर्साच्या वर्सा ही परब आमी करता आनी वर्साच्या वर्सा ही एकूच परब आमी करता अशें न्हय सायबिणीच्यो दुसऱ्योय परबो आमी करता लोडदीस सायबिणीची परब फातिमा सायबिणीची परब पेरपे सुकूर सायबिणीची परब दुखेस सायबिणीची परब अश्यो जायत्यो सायबिणीच्यो परबो आमी करता एक धाकटुलो असो प्रस्न हो नियाळ सुरू करच्या आदींत एक धाकटुलो असो प्रस्न आमकां आमी सगल्यांनी एकामेकाक करूंक जावो प्रस्न हो
ह्यो सायबिणीच्यो परबो करून करून कितें शिकलां काय हांव? ह्या सायबिणीच्या फेस्तां वरवीं नोवेना वरवीं हांव कितें शिकलां? म्हजो घोराबो कितें शिकला? वॉट डीड आय लर्न फ्रॉम मदर मॅरी? वॉट हॅव आय फॅमिली लर्न फ्रॉम दीस फीस्ट? हो प्रस्न आमी करूंक जाय. भाव भयणी न्हू, सायबिणी माय लागच्यान आमी कितें शिकोंक ना अशें म्हणून हांव आमी शिकल्यांव, पूण आनी शिकोंक जाय. सायबीण माय लागच्यान मारये कडल्यान आमी सगल्यांनी शिकोंक जाय. कित्याक? भावार्थाची यात्रा करतना आमच्या जिविताची वाड जावं, मारिया जावन असो एक उत्तम नमुणो सुपूर्ण जेजूचो शिस्त ती. आनी त्या पासत तिचे नदर नदर परतून परतून घालून आमी तिचे लागीं शिकोंक जाय. आनी आमचें जिवीत आमी उदीक आनी उदीक उत्मीक करूंक वावरूंक जाय. भाव भयणी न्हू, आयचो विशय मारियेच्या पावलांनी आमची पावलां घालून जेजूचे गोवाय जावन संवसाराक मोगाचो संदेश परगटुया. मारियेचें जिवीत आपणावूंक आमी आगोड वस्तू करपाची गरज ना. साद्यो वस्तू ज्यो आमी मारये भितर पळयता त्यो करूंक जाता, आनी त्यो सगल्यांनी करूंक जाता. भाव भयणी भितर म्हणून मारये भितर जायत्यो वस्तू आहात ज्यो म्हज्यान आनी तुज्यान शिकूंक जातात. पूण ह्यो थोड्यो तरी वस्तू आयच्या फेस्ताच्या दिसा मनान धरुया, ज्यो मारये भितर आमकां दिश्टी पडटा. तिचें जिवीत भाव भयणी न्हू दिनवासनेचें जिवीत. मॅरीज लायफ वॉज फूल ऑफ थँक्स गिवींग. मॅरीज लायफ वॉज फूल ऑफ गूड डिड्स. बऱ्या देण्यांनी बऱ्या दोया कोरण्यांनी दोयाळ्यो कोरण्यांनी भरलेलें तिचें जिवीत. तिच्या जिवितान वड भावात आनी विस्वासीपणा पळयता. ह्यो वस्तू आमी मारिये कडल्यान शिकूंक जाय. भाव भयणीन ह्याच वस्तूंचेर ह्या थोड्याच वस्तूंचेर आयज हांव नियाळ करूंक सोदतां, ज्यो आमच्यांनी आपणावूंक जाता. आनी आमी जेजूचे उत्तम गवाय जावपाक जाता. मारिया जेन्ना एलिझाबेथीच्या घरान गेली, मारिया जेन्ना एलिझाबेथीच्या घरान गेली, ती तिचोर तिच्या घरान भितर सोदतकूच भाव भयणी न्हू देवाच्या बऱ्यापणाचो उगडास करता. देवान आपल्या सोवें कितें कितें बरें केलां ताचो उगडास करता. आनी एक लांबीक एक व्हडलें दिनवासनीचें मागणें देवाक उबारता. जेसू आजून जल्मूंक ना. खरें म्हळ्यार मारिया निकतीच गोरबेस जाल्या, निकतीच गोरबेस जाल्या ती, आनी तरी पूण देवाक इतली वाखणटा. भाव भयणीन सुमार काडूंक प्रयत्न करात. जेसू जल्मल्या उपरांत जेजूचें देवपण तिणें दुबावरेंत लागशिल्ल्यान पळयलां, म्हणटकूच देवाक तिणें कितली वाखाणलें आसतली. तिचें जिवीत खऱ्यानूच दिनवासनेचें जिवीत, लायफ ऑफ थँक्स गिवींग. म्हज्यान करूंक जायना काय? तुज्यान करूंक जायना तुजें दिनवासनेचें जिवीत? देवाचें उतर देवाची वाखाणणी करूंक उलो करता. तुमी आमी स्तोत्रां वाजीत जाल्यात, जावं स्तोत्र 90 आनी 5, 100, 118 आनी जायतीं स्तोत्रां थंयसर हें परतून परतून मेवतील उतरां. सर्वेश्वर कितलो बरो, ताचो मोग तोखता, ताची वाखाणणी करात. द लॉर्ड इज गूड, हीज लव एंड्युअर्स फॉर एवर, थँक द लॉर्ड. हीं उतरां मेवता. आनी देवान आमकां सगल्यांक आपल्या मोगान भरल्यात. देव सदांच आमचेशी विस्वासी. आमी देवाक आर्गां दिवंक फावो. भाव भयणी न्हू, जेजू आयच्या शिववर्तमानान म्हणटा, बापाची खुशी करता तो म्हजो भाव, बापाची खुशी करता ती म्हजी भयण, ती म्हजी आवय. बापाची खुशी करूंक सोदताय जाल्यार तुज्या जिवितान देवाची वाखाणणी कर, देवाची वाखाणणी वाडय. दीस दीस आनी रात देवाची वाखाणणी कर. अशें हांव म्हणना भाव भयणी न्हू, पवित्र पुस्तक म्हणटा. भाग्यवंत पावलू तेसलोनिकेन्स बरोवन म्हणटलो 1 Thessalonians 5:16-18, हांगासर सगल्या वेळार देवाची वाखाणणी करात. सगले परिस्थितीन थँक द लॉर्ड इन ऑल सर्कमस्टन्सीस ऑफ लायफ, रिजॉयस ऑलवेज, खुशाल राव म्हणटा. भाव भयणी न्हू, मारिया सादी वस्तोरी, दुर्बळ वस्तोरी, कांय ना तिचे कडेन. तिचें घर धाकटुलें, कांय संवसारी वस्तू कांय ना. तिच्या घोवाची जोड भोव थोडी, भोव धाकटुली जोड, तरी पूण मारिया दादोशी. आनी आमचे लागीं इतलें आहा, न्हेसोंक कितले कपडे, भोंवपाक गाडयो मोटोरां, पयशे भांगार कितले वस्तू आहा, तरी पूण हांव पिरंग वतां.
आमी पिरंगोता सकाळी उठता सांजेचे पिरंगोता बाजारान गेली पिरंगोणी आनी खूं गेली पिरंगोणी गुणगुणटा ग्रंबलिंग देवाचे उपकार आटोवचे बदलेक आमी पिरंगोता आमचे पिरंगोणे काबारूच जायना आनी तुमी आमी म्हणटात बाबा तुमीच न्हय आमी पाद्री आनी माद्री आमी पिरंगोवपाचें बंद करिना ग्रंबलिंग हॅज बिकम अवर सेकेंड नेचर जाल्यार पळयात बाबडीन पिरंगोता इतलें देवान दिलां हें सारकें ना आयचें जेवण बरें ना हें ना तें ना हांगा लोक हा असो जांचे कडेन इल्लेंशें जेवण ना जेवपाक इल्लेंशें जेवण ना न्हेसोंक इल्लेशे कपडे ना तांकां घर ना आसरो ना तरी पूण आमी एक पावट तें पळयना आमी आम पिरंगोता भावणीन ज्या दिसा हें पिरंगोवपाचें हांव बंद करिना देवाक म्हजी वाकडणी सारकी जावची ना I need to compare myself to those who have nothing if I really want to thank God babini no aaj purvecha disa ye saibin mai lagi shikuya tije kodi kai nasle ti ek durbol ustori ani tijo govi durbol tije kodlan ami shikong jay ee ustori devache kurpen devachi vakadni karta dusri vos babini no mariye lagi ami shikong jay ती बऱ्यो कर्ण्यो करूंक दयाळ्यो कर्ण्यो तिच्या जिवितांत जायत्यो दयाळ्यो कर्ण्यो पवित्र पुस्तकांत सोगल्यो ना पूण थोडे देखावे आहात एलिझाबेथीच्या घरांत वयतकूच ती बेश्टी वचना विजिताक ती गरबे आसा म्हणून बेश्टी विजिताक वचना पूण हुस्को धरून वेता काळजांत पावन वेता म्हाका तिका आदाराची गरज आहा हें चिंतून तिका आदाराची गरज आहा तिका आदार जावं थंयसर वेता सेवा करता एक आनी दोन तीन म्हयने सेवा करता काना गांवांत वयता थंयसर त्या कुटुंबाचो हुस्को धरता आरे तांचो सोरो काबार जालो ती लोजेक पडोंक शकता आपल्या पुताक सांगता भावणी न्हू आमी दोयाळ्यो कोरण्यो कोरिना अशें म्हणून हांव दोयाळ्यो कोरण्यो आमी कोत्ता पूण एक एक पावट जांचे सुवी आमी दोयाळ जावंक जाय तेंच करिना जांचे सवे आमी दोयाळ जावंक जाय आसली उदीक दोयाळ तेंच करिना उदीक करून आमच्या आवय बापाय सवे आमच्या आवय बापाय सवे आमी एक एक पावट दारूण जाता आवय बापायक आमी कसरो कसो कोत्ता आमचे जल्म दितलेच मांयक आमी रडयता जाल्यार सायबीण मांयक कसलो मान दितले आमी हांव म्हज्या मांयचेंच पडलोलें ना ते मुर्तीक आनी कितें मान दितले आमी आमचें जिवीत दोयाळ्यो कोरण्यांनी बरोंक भावणे न्हू आमी आमच्या जिविताचेर लक्ष घालूंक जाय हांव कितें करतां आनी त्या पासत भावणे न्हू देवाचें उतरूय आमकां उस्कायता स्तोत्र 30:7 अशें म्हणटलें सर्वेश्वराचेर विस्वास दवर आनी दोयाळ्यो कोरण्यो कोर ट्रस्ट इन द लॉर्ड एन्ड डू वॉट इज गूड जेजू कडेन एक पावट एकलो मनीस येता आनी विचारता गुरुजी सासणाचें जिवीत जोडूंक हांवें कितें बरें करूंक जाय सासणाचें जिवीत जोडूंक हांवें कितें बरें करूंक जाय वॉट मस्ट आय डू वॉट गूड आय मस्ट डू टू गेन दॅट इटर्नल लायफ जेजून कितें सांगलें काय ताका जेजून कितें सांगलें आज्ञा सांबाळ आज्ञा सांबाळ कमांडमेंट्स तुज्या जिवितांत सांबाळ हांव सांबाळटा काय आमी देवाच्या आज्ञा सांबाळटा काय चणेकल्यान हो प्रस्न करचो तुका देवाची खुशी करूंक जाय जेजू म्हणटा बापाची खुशी करता तो म्हजो भाव ती म्हजी भयण बापाची खुशी करूंक जाय देवाचे मनामे देवाच्यो आज्ञा हांवें सांबाळूंक जाय तिसरे सुवातीर भाव भयणी न्हू जें म्हजेन सायबीण मायलागच्यान शिकूंक जाता म्हळ्यार तो भावार्थ आनी विस्वासीपण मारियेन जें देवाक उतर दिलें ही आसा हांव सर्वेश्वरा तुजी चाकून जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे ही आसा हांव सर्वेश्वरा तुजी चाकून जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे हें उतर जें सायबीण मायन देवाक दिलें त्या उतराक ती विस्वासी रावली संवसारान आसोसर देवाक विस्वासी खालती रावली ओबिडियंट भावणे न्हू आमी सगल्यांनी देवाक उतर दिलां म्हज्या पाद्रीपणाच्या दिसा हांवें उतर दिलां माद्रिनी तांच्या माद्रीपणाची तुमी काजार जाल्या पळय त्या दिसा दिला आमी देवाक विस्वासी हा गाय क्रिस्माचो संस्कार घेतला तेन्ना आमी सगल्यांनी देवाक उतर दिलें हांव तुजो गोवाय जातलो ह्या संवसारान हांव तुजो गोवाय जातलो
भाव भयणीन जायते फावट आमी लोसता हांव क्रिस्तांव म्हणून दाखोवपाक, क्रिस्तांव म्हूण दाखोवंकूच लोसता हांव, गोवाय जातलो कसो मागीर काय. भाव भयणी न्हू, गेल्या 2 वर्सांक पेंडेमिकान कितलोच लोक मरून गेलो, कितलोच लोक, आमची घरचीं मरून गेलीं, थोडीं जाणटीं मरून गेलीं, थोडीं आमच्या बाराबोरचीं मरून गेलीं, आनी थोडीं घोडयेक आमच्या परस भुरगीं मरून गेलीं. म्हाका देवान कित्याक दवरला काय, तुका देवान कित्याक दवरला, हाचेर तुवें याद केलाय. वाय डीड यू, वाय डीड गॉड कीप यू स्टील इन दीस वर्ल्ड, कित्याक तूं उदीक बरो काय, हांव उदीक बरो काय ताका लागून देवान दवरला काय. जेजू कोणें एक पावट लुकाच्या 13व्या वेसवरान अशी एक घडणी आहा, असो एक भाग आहा लूक चॅप्टर 13, थंयसर जेजू कोणें येतात आनी सांगतात, गुरुजी तूं जाणाय त्या पिलातान कितें केलां तें. त्या पिलातान म्हणटा गालिलेयाचे थोडे मनीस जे देवाक भेटोवण्यो कोत्ताले, त्या पिलातान त्या गालिलेयाच्या मनशांक कातोल्ले, जिवे मारले, आनी तांचे रगत आनी त्या बैलांचे रगत मिसळ केले आनी सगळ्याक शिवरायले. जेजून कितें जबाब दिलो तांकां, जेजू तांकां असो जबाब दिता, तुमकां कितें दिसता, जे जिवे आहात ते जांकां जिवेशी मारल्यात पूण जिवे आहात ते उदीक बरे, आनी जांकां पिलातान जिवेशी मारल्यात ते उदीक वायट, ते दोळदिरे पातकी, तशें न्हय म्हणटा. पूण जिवी आहात पळय ताणें, ते मेल्यात पळय तांकां, उजिवेशी मारल्यात तांकां पळोवन आपली जिवीत बदली ना जाल्यार तेय तशेंच पातकान मरतले. जेजू आनी एक थंयसर रोखडीच एक आनी एक घडणी सांगता. सिलोम गांवान म्हणटा, सिलोम गांवान एक टावर, एक गोपूर मोडोन पडलो, 18 जाण मेले. 18 जाण मेले पळय ते कितें तुमकां दिसता, ते उदीक पातकी आसले, ते दोळदिरे आसले, ते वायट आसले, आनी जिवी आहा ते बरे, अशें तशें न्हय म्हणटा. पूण जिवी आहात पळय ताणें मेल्यात पळय तांचे नदर घालून नियाळ करून आपली जिवीत बदली ना जाल्यार तेय तशेंच पातकान मरोंक शकतात. भाव भयणीनूत, हांव जरी तर जी कोण फाटल्या दिसांनी ह्या 2 वर्सांक जी कोविडाक लागून हे वाय वशाक लागून मरून गे, तांकां पळोवन म्हजें जिवीत बदलोंक ना, हांव हा तसोच आहा, तेन्नाय तसोच आसलो, आतांय तसोच आहा. जाल्यार भाव भयणी न्हू, जेजूची आमकां खोर शिडकावणी, स्ट्रोंग वॉर्निंग, तूं पातकान मरोंक शकताय, हांव पातकान मरोंक शकता, हांव म्हजें जिवीत बदली ना जाल्यार. भाव भयणी न्हू, फेस्तां येतलीं, फेस्तां वयतलीं, पूण जेजूक जाय आमच्या जिविताची आमी नवसरणी केल्ली, आमच्या जिविताची बदोळणी जाल्ली. आनी त्या पासत भाव भयणी न्हू, ह्या फेस्तां वरवीं नोवेना वरवीं आमच्या जिविताची नवसरणी जावंक जाय. ज्या जेजूक मारियेन मारियेन पोरगोट केलो, ज्या जेजूचो मारियेन पाटलाव केलो, तोच जेजू ह्या वेळार तुमचे लागीं म्हज्या लागीं उलयता, तोच जेजू तुमचे लागीं म्हज्या लागीं ह्या वेळार उलयता ह्या मिसाचे भेटे वरवीं, आनी तोच जेजू ह्या अल्तारचेर हाजीर जातलो, तोच जेजू. त्या जेजू लागीं आमकां कुरपा बळ मागुया, सायबा आमचें जिवीत बदल, आमच्याय जिवितान उदीक आनी उदीक तुजी वाकाणणी, तुजे उपकार हाटयता पळय तसली मनशां आमकां कर. दयाळ्यो कोरण्यांनी, बऱ्या कोरण्यांनी आमचें जिवीत आमी भरूंक आमकां कुरपा दी, आनी आमचो बावाट सांबाळूंक, बावाट सांबाळूंक. भावणी न्हू, बावाडता विशीं इतलेंच मनान दवरुया, जायते आहा बावाडता विशीं सांगूंक, पूण जेजू उगडास धरात. जेजून मारता कितें म्हटलें तें, मारता पूण जेन्ना मारताचो भाव मेल्लो तेन्ना मारता बावाट दवरशी तूं देवाची मोहिमा पळयतलें, बावाट दवरशी तूं देवाची मोहिमा, यू वील सी द ग्लोरी ऑफ गॉड. मारता म्हणटा संवसारान येवचो आसलो तो तूंच देवाचो अभिशेक म्हूण हांव मानून घेता. भाव भयणी न्हू, जेजू ताच्या भावाक जिवो करता, व्हडलें विस्मीत करता, मारी मारताचें घर देवाची मोहिमेन घेवन भरता. भाव भयणी न्हू, तुज्याय घरान तुज्याय कुटुंबान देव आपली मोहिमा ओतोवंक शकता, विस्मिता करूंक शकता. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां जाल्यार बरी उगडास आसा जाल्यार, सादो गांव तो, धाकटुलो गांव बेतलेहेम एफ्राता, धाकटुलो गांव पूण थंयसर देवाची मोहिमा परजळटा. त्या धाकटुल्या गांवान बेतलेम एफ्राता थंयसर जेजू देवाचो पूत जल्मा घेता, व्हडलें विस्मीत, व्हडली देवाची मोहिमा. थंयसर धाकटुल्या गांवान देव अशें करता जाल्यार तुज्या घरान करूंक जायना, तुज्या फॅमिलीन देवाक तांक हा सगळ्या वायटांतली आमकां मेकळी करूंक आनी आपले मोहिमेन भरूंक. भाव भयणी न्हू, हो नियाळ सोंपयता, एक धाकटुली घडणी सांगून
हांव हांगासर आसलो मडगांव ग्रेस चर्चीन पातकूर कसो थोडी वर्सां फाटीं. आनी थंयसर पातकूर को आसतना थंयसर कोमयांव दिवं कोमयांव जाणट्यांक कोमयांव दिवं कुमसाराक वयतालो म्हयन्याच्या म्हयन्या. आनी एक असो एक दादलो आसलो एक जाणटो जाल्लो तो दादलो इगर्जे फाटल्यानूच ताचें घर आसलें. तो जो मुखामोळ वेगळेंच आसलें ताजे तोंडार एक वेगळीच खुशालकाय आसतली. मागीर एक दीस हांव बोडयां रावलो तांगेर थांबलो मातसो आनी रावलो आनी ताका विचारलें हांवें तूं म्हाका मातसो वेगळोच दिसता सदांच तुज्या तोंडार एक वेगळोच हांसो यू आर ऑलवेज चियरफूल स्मायलींग. ताणें असो बॉल्सान हात घातलो आनी म्हणू लागलो फादर दीस इज द सिक्रेट तेर्साचें मागणें इज द सिक्रेट. म्हजी बायल मेली म्हणटा म्हणजे तिगाय चेडवां म्हजी धाकटुलीं आसलीं तिगाय चेडवां म्हजी ल्हान आसलीं म्हणजे तेर्साच्या मागण्यान म्हणटा फॅमिलीचें सांबाळ करूंक म्हज्या भुरग्यांक बरे भाशेन व्हड करूंक सायबीण मायेन म्हाका आदार दिले. रोजाई सायबिणीचें फेस्त आयज जेन्ना दोबाजान कोत्ता आयज तावन तुजो तेर्स अदीक बरो जायना करीत येयल्यात अदीक बरो कर उमेदीन कर तेर्साचें मागणें. तेर्साचें मागणें अपुरबायको त्या मागण्याची हें जावन आसा एक पावरफूल मागणें हातयार जैतनाचेर जैत व्हरोंक कुटूंब एकठांय धरूंक हें आमी सोडून दिलां भाव भयणीनू. आनी त्या पासत कुटुंबान फुटी पडल्यात हें आमी सोडून दिलां देखून भाव भावा लागीं उलयना भयण भयणी कडेन उलयना झगडीं केसां हें मागणें करूंक जाय भाव भयणीनू. ह्यो वस्तू थोड्यो मनान दवरुया. मॅरीज लायफ वॉज लायफ ऑफ थँक्स गिवींग. मॅरीज लायफ वॉज लायफ ऑफ गूड डीड्स. हर लायफ वॉज लायफ ऑफ फेथ एन्ड कमिटमेंट. आमच्या जिवितांत ह्यो वस्तू करुया ह्यो थोड्योच वस्तू आमच्यो करुया आनी मारिये भाशेन आमी जेजूचे अकोंड गोवाय ह्या संवसारांत जावया आनी मोगाचो प्रचार मोगाचे संदेशकार ह्या संवसारांत जावया. आमेन. उबी रावया. मिसाचे सुरवातेक आमी आमच्यो खासगी गरजो आनी थोडी मागणी देवा मुखार दवरल्यात. दुसरी आतां मागणी दुसऱ्यो गरजो भावार्थान देवा मुखार दवरुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मानी यादनिकांनी आणि मोठवाशांनी देवाच्या मोगाची गोडसाण चाकून आणि हेच गोडसाणीचो अणभव आपल्या हाताकाल असलेले पवित्र सभेक दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी न्हय सेवा घेतले पूण सेवा करतले जावंक आनी ह्या वरवीं आपल्या बोऱ्या वावरांतल्यान दर एका नागरिकाच्या जिवितांत खुशालकाय हाडटले जावं बापाचो आदार तांकां मागुया. दर एक गोराबो मोगाच्या आनी सेवेच्या तत्वां मूल्यांचेर बांदून हाडूंक आनी पवित्र गोराब्या भाशेन आमचे गोराबे समुदाय आनी फिरगोज पवित्र करूंक रुजाय सायबीण मायेच्या मोजतीन देवा लागीं मागुया. रुजाय सायबीण मायेन आमच्या नावेलीच्या दर एक गोराब्याचेर आमच्या वावरा दोंद्याचेर गोंयांत तशेंच परदेसांत वावुरतल्या आमच्या भयणी भावांचेर आनी आमच्या गांवचेर आपलीं सुबाम बेसांवां घालूंक आमकां सोगल्यांक आपल्या आसऱ्या काल बालगून दवरूंक म्हूण बापा लागीं मागुया.
भोव मोगाळ बापा, ही आमचे भयणीन आनी तुजे दुवेन ही थोडी मागणी तुका उबारल्यांत. ह्या मागण्याचेर तुजी दया दिस्त घाल बापा. ह्या मिसान वांटो घेतल्या दोऱ्या काप तुज्या पुताचेर आनी धुवेचेर, आनी तांच्याय मागण्याचेर तुजी दया दिस्त घाल. आनी तुका मानता ते भाशेन ही मागणी आमकां फावो जावं. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमेन. आमेन. ज्ञानेश्वराच्या वेळार आमी गीत गावया. तुज्या पवित्र दोळ्या मुखार गीताचो अंक C37 page 44. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार द्या बापाक मानतात असलें जामूण म्हागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्वर मानून घेवन प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारी तावन जल्म घेताना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सोयबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं, आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळसा उबहार होया, आमी सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासूया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापपूण वळखून आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यो तांकवार मारियेचो भक्तीन आमी आज उगडास करतांव, आनी तिचें दिनवासीचें गीत गावून तुजी कोण वळाय आमी वाखाणटांव. शेकान शेक प्रतिमेचेर कितली व्हडती तुजी विजमिता, सर्वकाळी मनशां ताय कितली अप्रेमी तुजी दोयाळाय.
तुजे लांवीक चाकोरणीचेर काकृतीन तुवें नोदर घाली आनी असो सोडमुंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशीं देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. संसार बोल्या संसार बापा करस तूं पवीत, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवीत आत्म्यांक धाडून ही देणी पवीत कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कोस मरण सुसंगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात, ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोरराचें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कुरात. बावार्ताचो गोट पोर गोटोया सोम्याची सुवामी ओंडोकाता इतले खासे इतले गियेता इतले पावे तुम्हों रोबाने सो आमी तुझे मोरों पोर गोटा. बापा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता, आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दीन वाचता, आनी जेजूची कूड आनी रगोस येवतले आमा समेस्तान पवीत आत्म्या वरवीं एकठांय दवर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रतिमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर, आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिपनेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडूय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणांची काकळूत कर.
केल्ल्या वर्साक ह्याच पोरबे सुमयार आमच्या सांगाता आसली, पूण ह्या पोरबे सुमयार ती आमच्या सांगाता नात। तांचो उग्रास करुया। तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर। आमा समेस्तांची ह्या मिसांत आपली मागणी घेवन एकठांय जाल्ल्याची दया कर म्हूण आमी मागता। अंकवार मारे देवाचे माई सांगाती तुज्या पोती भाग्योन सुजे भाग्योन धर्मदूतां सांत सुजे वास आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी। तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर। जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं। त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थाय पवित आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना। आमेन। मारियेचें जिवीत, तिचो बाबार्थ, तिच्या जिविताची देख जावन असो व्हडलें बेसांव आमकां सगल्यांक, त्याच बरोबर ती सदांच आमचे पासत मोजत मागीत आसा। देवा कडेन मागून देवाची मोजत, देवाची कृपा, देवाची घोटाय आमकां मागता आनी आमच्या मोगान ती जियेता हें ओळखून घेवन देवाक पवित्र त्रित्वेक तिचे पासत दिन वासुया सगळीं बरोबर। आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजे राय सामकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपट्टो गिराय जाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक भोगशिता, तशीं आमचीं पातकां भोगोस आनी आमकां दायणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। सर्वेस्वरा सुर वायटांतली आमकां निवार। दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी। सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरो वाशन उतरेकतांव। तर आमकां तुजे उदार कापलुतीन सुर पातकांतली सुटय आनी सुर आकांतांतली वाटाय। सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दुर्दूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवीत सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल। तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सभा तुजो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक। सुमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं। एकामेकाक मोगान जेजूची शांती वांटुया। तुज्या दोनियाचें मास आनी येताचें रगत ह्याच जेजूची मारियेन सगळ्या आपल्या जिवितान सेवा केली, ताचो पाटलाव केलो, ताचे पासत आपलें जिवीत जियेली। ह्या जेजूची सेवा करतात, ह्या जेजूक पोर घोडटात
ताचे गोवाय जावंक वावुरतात ती सगळीं सुभागी. क्रिस्त प्रसाद शिवतना आमी गीत गावया तुका आमची गरज गीताचो अंक D43. Thank you.
प्रार्थुया। सर्वेश्वर आमच्या प्रीतीच्या बापा, भाग्यो ताक वार मारिये देवाचे माहित्या उडासा, आमी तुका भेटयला त्या संस्कारान तुवें आमकां आत्मीक पोसण दिलाय। ह्या पोसणाचे गोठायेन आमचे माये वरवीं तुजी खुशी पाळून स्वर्गार तुजी सासणाची सोडवण भोगूंक आमकां तयार जावं, हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी। मच्छे बसया। भाव भयणीनो, आयज आमकां नावेलकारांक आनी नावेलच्या गांवच्या लोकांक जे कोण संबंद आसात तांकां सोगल्यांक हो कोड खोशेचो दीस। आमच्या आस्कारीन रुजाय सायबिणींची परब आमी व्हडा दबाज्यान समरंभली, 9 दिसांची तयारी केली, उदीक कर्तापरीतपणान देवाचें उतर आयकलें, ताचेर नियाळ केलो आनी आयज व्हडे भक्तीन हे परबेक आमी हाजीर जाल्यांव। देखून सोगल्यांक तुमकां आमी फिरगोशेन वावुरतेले ते पाद्री भाव, फादर डायलन, फादर विलियम, फादर एल्विस आनी फादर डायगो आमचे बराबर वावर करतल्यो सगल्यो सिस्टरी आनी आमच्या संस्थेच्याय नांवान, फाब्रिकांच्याय नांवान, कॉन्फ्रारीच्याय भाव भयणींच्या नांवान तुमकां सोगल्यांक हांगा हाजीर आशिल्ल्यांक, गांवान रावतेल्यांक, पोरदेसान आशिल्ल्यांक, जावं UK, गल्फ, US, कॅनडा, ऑस्ट्रेलिया, युरोप आनी हेर दुसऱ्या गांवांनी आशिल्ल्यांक आमची खेरीत भाशेन अनुनीत परबी। सायबिणींची देवसां बेवसांवां आशिर्वाद ताचे उद्देशी आमकां जाय ते पड म्हूण मागता। खूब आनंद दिसता जायतीं आमचीं घरचीं जीं कामाक लागून भायर आसतात, जावं वास्को आसतात, तोकोणी आसतात, तीं हांगा आयल्यान ह्या नात्यान आमकां खूब आनंद भोगता। देवान सगल्या आमच्या सोयऱ्यांचेर धायऱ्यांचेर आयज ह्या आमच्या फेस्ताक आयिल्ल्या निमतान तांकां देव बरें करूं आनी कारण देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालो। नावेलकारांचें फेस्त एकदम पेजादीक उर्बेचें आनी गणगणांचें हातूंत भावना आनी तें करूंक आमी जायते जाण बरे भशेन वावुरल्यात। भाव भयणो, जशें आमी मागत आयल्यो सायबीण मायन तुमचे मागणें आयकूंक ही नावेलची फिरगांवस बावार्थाची एकचाराची आनी गोवायकी दितली जावं आमचे आवडे आनी सोपन जावन आसा। हें फेस्त करूंक जाय तेणी आपलो आदार केल्लो आसा। बरे भशेन शिस्त सांबाळूंक, मांडावळ सांबाळूंक, सगळें बरे भशेन जावं जाय तेणी आदार केला। पयली सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी केल्ले सगळे बरो वावर आमचे फाब्रिकाचे समितीचे नाजरेत फालेरो ट्रेजरर फिलू रॉड्रिगीस एटर्नी शांती मेंबर खूब आदार आनी सहकार ती दिता। तांचे उद्देशी जायतो वावर ह्या गांवांत जायत आसा आनी जेन्ना कसले आडकडीक सांगूंक सांपडटा तेन्ना आकांताक येतात आनी एकपणान सगळे आमी चर्चा करून जायतो वावर आमचो फुडें वता सायबिणीचेच मजतीन। देखून तांकां आयज सोबे माजार देव बरें करूं म्हणटा ताणें दिल्ल्या वेळा खातीर। हांव खेरीत भशेन देव बरें करूं म्हणटा सेवा दवरून चलयतल्या सगळ्या भाव भयणांक। खेरीत भशेन लियांद्र, सँड्रा, एंटनी, मीना, विल्फ्रेड तांचे उद्देशी सेवा दवरूंक एकदम बरो जालो आनी ते सगळें वाचपाची तयारी बा सगळीं वेळार आनी बरे शिस्तीन तांणी घेतलें आनी वाचपी बी सगळीं बरे भशेन आयलीं तांकांय आमचे काळजांतान दिनवास। हांव दिनवासूंक सोदतां आयच्या दिसा आमचे मदें हाजीर आशिल्ले सगळे पाद्री भाव, फादर जोविटो ह्या गांवांत काम केलां आतां कालंगूट आसा, फादर जेरोमिनो हेच आमच्या गांवचो आतां मिर्से आसा, फादर सिल्वेस्टर कामलायट, फादर जोकी SVD आमकां सदांच आयताराचो आदार दिता देखून ताका आमी अदीक उपकारी जावन आसा, फादर मायकल SVD ह्या गांवचो जायतो बरो वावर तो करता, फादर सिप्रियान कॅपुचीन कॅपुचीन फादरी आमकां मोडी आसून आमकां जायतो आदार करतात गवळी कोदान आनी आयताराचोय बी ते आमकां आदार करतात देखून आमी तांकां काळजांतान दिनवासता। फादर फ्रँको पिलारचे संस्थेचो ह्या दिसांनी नोवेनांक येवन ताणें आमकां खूब आदार केला।
हांव खेरीत भशेन देव बरें करूं म्हणूंक सोदतां. माडेच्या दिसा पॉल रुबेलो आनी वेडवेन आनी जायते तांच्या बराबर सांगाती आशिल्ले, तांकां काड जनतान दिनवासता. तेच बराबर आमचे पीपीसीचे वांगडी एस्को आनी हेर सगळीं वांगडी जावं जायतो ताणें वावर केलो. इगोजीक सफाई करपाची, सगळें नेटोवपाची आनी कॅन्टीनांचो वावर केलो. जरी जा सदांच कॅन्टीन करून उर्बा हाडली ते पासत सगळ्यांक हांव काड जनतान दिनवासी. आनंद सिक्वेरा हे आमचे भयणीन फुलां करून आमकां आदार केला. कोफ्रारीचे भाव भयण आनी भयणांक सदांच नव्यानांच्या दिसांनी सुमार 40 ते 50 आसतालेच व्हड उमेदीची खबर. म्हणटच कॉन्फ्रारीच्या प्रेजिडेंट आनी तांचे कमिटीक आमी काड जनतान देव बरें करूं म्हणटा. ह्या दिसांनी ट्रॅफीक कंट्रोल करूंक जाय तो ताणें आदार केला. नव्यानांच्या दिसांनी आनी ते आपकुशेन येतात आनी व्हडा उमेदीन येतात, देखून आमकांय तांची तोखणाय करशें दिसता आनी उर्बाय ते आमकां हाडटात. जायते इगोरचे वदान ते वावरूंक सोदतात आनी जायतो ह्या फुडें ते वावर करतले हातून म्हाका दुबाव ना. आमचे इगोरजीन सिस्टरी आसात, आरएमआय सिस्टर्स, एसएफएन सिस्टर्स, पिलार सिस्टर्स, फातिमा सिस्टर्स आनी कारितास क्रिस्ती. ह्यो सिस्टरी उदेशी जायतो वावर ह्या आमचे फिरगोजेन जाता, देखून आयज तांची आमी तोखणाय करता. हांव जाणा आयज सकाळीं पयल्या मिसाक सावन आयिल्लीं ती, आयज पासून आतां पासून जायतीं जाणां आसात आनी ही आमकांय बी आदार केला. सिस्टरीन हांव तुमकां दिल्ल्या वावराचो भोसत आमी देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण हांव मागतां. आमकां दोग जाण चॅपलीन आसात, फादर इश्ता काब्रियो आनी फादर अनिल कुमार, तांकांय तांचो उगडास करतां. ते दितात तो सहकार आनी आदार आनी कोत्तात ते वावरा पासत तांची तोखणाय करता. फादर डॉमिनीक नोरोना जोरी जोरी वाडो ते आतां फिगोर जाल्या, पूण ताचो आदार आनी सहकार आमकां सदांच आसा. ब्रदर दियोन रॉड्रिगीस सकल सन दिसता आत हालयता तो, जायतो बरो रायज केला. ते पासत ओदी करून कॉयर कंडक्ट करपाक आनी देवान ताचेर आशिर्वाद घालूं आनी एक दीस ताका आलतारच्या पावंड्यार चोळो म्हूण आमची मागणी जावन आसा. आमच्या नावेलच्या गांवान जायते पाद्री माद्री आसात, कडे जायत्यांक आयज येवंक जालें ना, पूण आयज सकाळीं सावन कोण कोण आयले तर नावेलच्या फोगले पाद्री माद्रींक आनी तांच्या घरच्यांक हांव शाबासकी दितां. खंयसरूय ते आसूं देवान तांकां बरेंपण दिवं आनी तांचो वावर सुफळ करूं आनी ह्या वा गांवांत ओदीक आपोवणी पाद्रीपणांक माद्रीपणांक आनी मठवासी जिविताक चोडूं आनी वाडूं. वॉलंटियर्स जे आसात तांकांय बी काड जनतान देव बरें करूं म्हणटा. जायते आपकुशेन उमेदीन बॅच लावन सकाळ फुडें 4:30 भोंवताले ते हांवें पळयलां. सगळे वणटिदारांक देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी तुमचे सदांच हे भाशेन इगोरजे वतान तुमी फुडें आसून म्हजे मागणी जावन आसात. सकाळीं 4:30 सदांच तेस जातालो, 4:25 नव्यानांच्या दिसांनी सकाळचो हो तेस करूंक जायतीं जाणां येतालीं, उर्बेन येतालीं. पॉल रिबेलो तांचे बराबर आनी कांय भुरगे वाजोवंक जेम्स डिसा, नॅश कर्नेरो आनी वेनन पिरीस येताले, तांकां आमी देव वाजता. आमचे आलतारांची सदांच डेकोरेशन करपाक आनी क्रिएटिविटी घालून हाडपाक आलिशा आनी रेमी आनी आदार केला, तांकांय दिन वाजता. रेमंड गोन्साल्वीस आनी भायल्यान जो पळय आमी सायबिणीचो मुर्ती आसा, थंयसर सगळी तयारी केल्या, तांकांय बी देव बरें करूं म्हणटा. पेंडॉल घालूंक लॉरी डायस, सावंड घालूंक एलईडी घालूंक पीटरसन पिरीस सदांच आमकां आदार करता. लायव्ह स्ट्रिमींग करूंक बॉरीस बरेटो, क्रुजांडो पिरीस, डायलन पिरीस सदांच आमचे मदें आसात आनी लायव्ह स्ट्रिमींग करूंक ते सदांच जावं आयताराच्या आयतारा आमकां आदार करतात, देखून तांकां हांव काड जनतान देव बरें करूं म्हणटा. नव्यानांच्या दिसांनी आयज जी सी टी व्ही मॅथ्यू लॉपीस तांकांय बी आमी काड जनतान देव बरें करूं म्हणटा. व्हडे फिकिरीन तुमी सदांच आयले आनी आमकांय आदार केलो, दुसऱ्यांकूय हो बरो निरोप देवाचो पावूंक तुमी सगळे तरेचें सत्कार घेतलो, ते पासत आमी तुमचे आभारी. दुसरे साल टी व्ही आनी हेर दुसरे प्रेस आसात हांगा, तांकांय बी आमी काड जनतान देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या ऑफिसान कांय वावर करपी आसात, हेझल डायस, एना सिक्वेरा, मेलिन फेर्नांडीस एन म्युरल फेर्नांडीस, अक्षय पेरेरा खूब वावर करतात आमच्या ऑफिसान. तुमच्या सेवेक ती आसात, तांकांय बी काड जनतान दिनवासतना फ्रांसिस्का ही आमची भयण आदार करतात. तेच बरोबर पीटर सेक्युरिटी अपर्णा अमेत दशरथ बहादूर हे बी जायतो वावर करतात.
तांकां तुमच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा दिल्ल्या सहकारा पासत आमचे आईज आमकां उमेदी दवरपाक आमचे मदें भेण आसलें तें भेण आनी सेत तांचे सांगाती तांकांय काळ जाणता दिनवासी एलिस्टर डायस एलिस्टर फर्नांडीस फेलिक्स सिल्वानो एल्वीस क्रूज आनी मिनिनो सदांच आमच्या सांगाताक आनी केन्नाय आमकां गरज पडटा तेन्ना उलो मारल्यार सदांच येतात तांकांय बी हांव काळ जाणता देव बरें करूं म्हणटा चडशीं जाणांची हांव नांवां काडटा ती जावन आसात वरसभर ते हांगा आसतात ताका लागून आनी ते आमकां आदार करतात तेच पासून म्हाका दिसलें आयज तांकां अदीक मातशें उर्बा दिवंक आनी तांचो वावर केल्लो वाखाणूंक आमचे मदें आमचे साक्रिस्तीन एफेक्स आनी मानवेल हे आमचे भाव केन्नाच कांय म्हणनासतना एक उतर काडिनासतना फादर हांव पावना हांव जायना म्हणनासतना इगरोरचो वावर पयलो फस्ट प्रायोरिटी इज माय चर्च व्हेरी गूड ब्युटिफूल नोबल थॉट सिंपल पीपल मे गॉड ब्लेस देम जाय ते वावर करतात देखून तांकां काळ जाणता दिनवासी कुजनांतलो वावर करून आमकां आदार करतात सेम आनी कविता तांकांय बी आमी एक भशेन काळ जाणता दिनवासता आपल्या मधूर थड्यान आयज सकाळ फुडें सगळ्या पांचूय मिसांनी गायन केलें आनी आमकां उर्बे वरीत तांणी मागणीचें मौन रचून हाडूंक आदार केलो आनी ह्या सुमानांच्याय दिसांनी सगळें गायन करून बरें कॉयर करून आमकां आदार केलो आमचो भाव लेनोय गोमेंडीस तांकां काळ जाणता देव बरें करूं म्हणटा म्हाका लेनोय म्हणटालो फादर उंदू आपलें 20th फेस्त इगोर्जेचें आपूण इगोर्जेन काम हो देवाचे मोहिमेक हें वाजोवन कॉयर करूंक लागल्यार देवान तुमकां आशिर्वादान भरून तुमचे फॅमिलीकूय भुरग्यांक आनी घरच्यांकूय आदार दिवं म्हूण मागता आनी सगळे युथान जे आनी जी आयज हांगा आसलीं कॉयरान आसलीं आनी गायन केलां तांकांय बी देवाचो आशिर्वाद मागता सिस्टर मीना सिस्टर आन्सिरीन आनी आयवीर फेर्नांडीस सदांच आदार करतात आमचे साक्रिस्तूचो वावर सगळ्यो वस्तू मांडा ओडून दवरपाक कितें मेळ जालां कितें धोब्याक घालूंक जाय तें सगळें बरे भशेन करतात देखून तांकां देवान आशिर्वाद जालो एंजल्स आनी ऑल्टर सर्वज आसले तांकांय बी आमी काळ जाणता देव बरें करूं म्हणटा आमचे सरकारी अधिकारी आसात कलेक्टर आसा तांकां आमी काळ जाणता दिनवासी सगळीं परमिशनां आमकां जाय तीं परमिशनां घेवचीं पडटात तेन्ना केन्नाच तांणी ना म्हटली ना लेट पासून जालीं जाल्यार तीं परमिशनां आमकां दिल्यान देखून कलेक्टरांक आमी दिनवासी PWDचे मनीस आमकां जाय तो आदार करतात आतां म्हाका कालच एक टेंडर पास जाल्लो आमचो ह्या रस्त्याक अदीक बरेंपण बरें हॅवी वेट पेवर्स बा घालपाचे आसात कित्याक उदक भरता ते भशेन तांकां PWD केल्ले वावरा बसत आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा तांचेय वावरा बसत आनी देव बरें करूं म्हणटा अदी करून काळ जाणतान दिनवासतान ट्रॅफीक आनी पुलीस तांकां तांच्या अधिकारांक PI आसात तांकां वरसभर ते हांगासर ट्रॅफीक मॅनेजमेंट करतात आरे आमी कितें कितें म्हणटा हांव जायत पूण कितेंय जावं ते वतान जाल्यार वतान रावन बाबडे करतात मनशाची सेवा देखून तेणी केल्ले सेवेक वसत आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी देवान तांचेर आनी तांच्या फॅमिलीचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता आमच्या गांवचे MLA उल्हास तुयेकार आयज आमचे मदें आसात आनी ते येवन गेले आमकां तुमकां सगळ्यांक शाबासकी आनी परबी दिवंक देखून तांचे आमी उपकारी जावन आसा तशेंच आमचे सरपंच पावलो पेरेरा ZBC प्रू कार्दोज सदांच आदार दिवंक तयार आनी इगोर्जेच्या वावरांक सदांच तांचो खांद आसा देखून आमी तांचे आभारी आवडतान फुडतादो ह्याय भावान आमकां ह्या परबे सुमयार जायतो सहकार दिला पॅट्रीक हो आमचो भाव सदांच आमचे मदें आसा सगळें आदार दिता तो ताकाय काळ जाणता आनी देव बरें करूं म्हणटा फर्स्ट एड करूंक सिस्टर मर्लीन कामन नॅशवेल आनी आमांदा आसलीं तांकांय काळ जाणता आनी दिनवासता जावं आमचो इंटरसेसरी ग्रूप आसलो आनी इगोजीची सफाय करूंक जाय तेणी आदार केला तांकांय काळ जाणता आनी देव बरें करूं म्हणटा सुमनांच्या दिसांनी खेरीत भशेन आमी जायते आमी नोवेनांच्या दिसांनी कुंभसाराक पाद्री येताले कार्मेलायट हांव खाल तांचो सुपिरियर हांगा आसा फादर सिल्वेस्टर काळ जाणतान दिनवासता आनी फादर फ्रँकोय आसलो चुकयनासतना ते सदांच आयले देखून आमी दिनवासी आयच्या दिसाचे मुखेल याज्ञीक फादर झेवियर ब्रगांजा तोंडाटो पाद्री खडेगांठ पाद्री देस्तेरचे विगारजेचो युवान आनी नवसोर्णेच्या वावरांक खूब मिसोड जाल्लो आसा जावं देवाचें उतर पुरगटूंक साबार गोंयां तशें गोंया भायर तो भोंवता देवान ताका बरेंपण दिवंक आत्म्यान मागूं आनी ताचे उद्देशी जायतें ताका मेळूं म्हूण आमी किरीत भशेन मागता भाऊ भयणो
फाल्यांच्या दिसा आमचे फिरगोटचेन गव्हर्नर येतलो आपली भेट करपाक कॉन्स्टिट्युएन्सीक पी एस सिदारामराय सिदा श्री धरम पिल्लय 11-15 येतलो म्हणटच आमचो मोग ताका दाखोवंक आनी आमी नावेलकार एकदम मोगाळ मनीस अशें आनी मोगाळूच नावेलकार म्हणटच तें दाखोवया आनी जायतीं जाणां येवचीं आनी हे भाशेन ताका आमच्या गांवांत मोगान येवकार दिवया 11-15 सकाळीं 20 तारखेर हांवें फुडल्या आयतारा दीस जेजू क्रिस्ताची परब रायाची आमी पोरूं गेल्ले ते भाशेन अंदच्या वर्साक पवित्र संस्काराचें पुरसांव काडटलें आख्खे गांवभर जेजू नासतना आमच्यांनी कांयच करूंक जायना आनी केन्नाच जावचें ना देखून भाऊ भयणो जेजू जावन दी मास ह्या गांवचो जेजू उद्देशी सगळें वायट आसा सगळें भेंवचाराचें आसा तें पयस जावन दी आमच्या गांवांत आनी आमच्या इगोर्जेंत पावर हावस आसा पावर हावस जावन आसा प्रेयर रूम तुमी येवचें आनी जेजूच्या पांयाशी पडून एके भाशेन सगळें वायट जावं घराब्यान जावं खासगी जिवितान जावं आमच्या गांवांत आसा तें पयस करून आनी संवसारान आसा तें पयस करून त्या जेजूच्या जिव्या जेवीशें मागून आमी घेवचें म्हूण मागता तुमी काळजान सदांच उदार जावन आसात हात तुमचे सदळ आनी मन तुमचें रुंद जावन आसा तुमी सदांच आदार दित आयला देखून हांव तुमचो खेरीत भशेन उपकारी जावन आसा भोवणीनो सदांच कसलेंय काम सांगलें कोण ना कोण येताच आदार दिवं कितें ना कितें देखून तुमच्या बरें उतरां बसत आनी तुमी दिल्ल्या बरें वावरां बसत सांगात केल्ले बसत आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हांव ह्या दिसांनी तुमी जाय तें जावं खावपाक कॅन्टिनान घेवं खंयचे खंयचे इगुंजतले कोण कोण येतात तेंकां कितें ना कितें तुमी दिलां आनी आयजूय बी सिंधुदुर्गचे सावंतवाडीचे कांय भाव भयणां आमचे मदीं आसात थंय तें एक स्कॉल ऑर्फनेज आनी गरिबांक आदार करून कितें कितें करतात तांकांय कांय दुडवांची गरज आसा तीं भाव भयणां आसात तशेंच क्लुनी सिस्टर्स वेर्ना एक हॉस्पिटल बांदतात त्या हॉस्पिटलांत जायते लोक इलाज घेता म्हणटच बाबडीनो तांकांय तुमी कितेंय मदत करची तशें तुमी उदार जाल्यात आयजूय उदार जावचें म्हण मागता एक मात लक्षांत दवरचें सिस्टरी फादर कितें बांदतात तें घेवन वचनात तें हांगासरूच दवरता आनी तूं कितें दिता तें जेजूच्या वावराक दिता म्हूण समज जेजूचें नांव ह्या गांवांत आनी संवसारांत व्हड जावं अशें आमचें मन जावं दी आनी तूं जेन्ना कितें जेजूक दिता तें जेजू केन्नाच तुका परत दिनासतना रावचो ना उगडास तर बाबडीनो आयज सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आसतना आयज आमचे यूथ एक स्टॉल घालतले ह्या दिसांनी तातूंतय तुमी तुमचो आदार करचो आमच्या हायर सेकेंडरीनूय स्टॉल घातला तांकांय तुमी आदार करतात अशें म्हाका दिसता कित्याक सायड बाबडे थिंगा हायर सेकेंडरी जायत्यो प्लेटी हाडीत आहात अशें थिंगा हिंगासान दिश्टी पडटा म्हाका म्हणटच तुमी केल्ले आदारा पासत देव बरें करूं तियात्राचे तिकेटी इस्कॉलाच्या आदाराक आसा तियात्र 16-17-18 3 दीस 3 तियात्र सवाय एकदम म्हणटच 500 रुपया 3 तियात्र चोवपाक हें अशें खंय मेळना हिंगाच ना येयल्यार जाता म्हणटच तुमी 500 रुपया दिवपाचे 3 तिकेट भरपाचे आनी ते पासत मागीर एक कॉम्प्लिमेंटरी 19 तारीख एक तियात्र आहा म्हणटच बाबडीनो तुमी हे तियात्र पळोवचे आनी आदार दिवचो म्हण मागता SSVP आमची संस्था एकदम बरो वावर करता तेणेंय कितें तिकेटी काडल्यात ते आमकां तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आयज आमच्या फादरांक फादर डायलन फादर एल्वीस फादर विलियम फादर डायगो हांकां तर हांव देव बरें करूं म्हणना हांव आयजूच मेरत जाल्यार देव म्हाका सरकार घेवचो ना तांणी ह्या इगोर्जेन जायतो वावर करतात आनी नयनांच्या दिसांनी केला खरें म्हळ्यार हांवें कांय करूंक ना नयनांच्या दिसांनी हांव एकदम फ्री आहलो म्हणटच तांणी खूब वावर केला फादर डायलनान सगळी ऑर्डर कंप्युटराचेर घालून हे आतांचे पाद्री एकदम स्मार्ट तांकां IT पाद्री ते म्हणटच ते सगळे बरे भाशेन घालूंक तांकां टायम टेबल घालूंक प्रोग्राम घालून ताका टाक टायमार टायमार बरें करून दिलें फादर डायलनान तुका देव बरें करूं म्हणटा देवान तुजेर आशिर्वाद घालूं तेच बरोबर फादर एल्वीस सादेपणान सगळो कॉयर बी सारको रित्र विशीन आनी कितें सगळें सांगपाचें आहा कितें करपाचें आहा तें सगळें कॉयर चलयलो गायनान शिकयलीं आनी गायनांक सगळो आदार केलो आनी दुसरी हेर आमचे दुसरे बंदोबस्त आसले कितें जेवणाचो आनी ह्या दुसऱ्यांक एंड स्नॅक्स बी कितें तें ताणें सगळें बरे भशेन मिनतीन मांडून हाडलें देखून ताकाय बी काळजांतान दिनवास फादर विलियम आनी लिटर्जी पयली सगळो सेवादोर टाका टाक बारीक तो पूण सारको उबो रावन नीट सगळें पळयता आनी सगळें करता म्हणटच ताणें सगळें बरे भशेन केलें ते पासत फादर विलियमांकूय दिनवास फादर डायगोन कुमसाराक सदांच राजी
कुमसार जावं आनी कुमसार देवाचे संतानाचो संस्कार ताणें दुसऱ्यांक दिलो देखून थकलें आनी उमेद सवकार आनी मोगान सगळो वावर केलो ते बसत बाबडीनो हांव तांकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी एक पावटी सगल्यांक हें मातशें एनावंसमेंट लांब जालें म्हण रागार जायनाकात. कितें म्हणटालें म्हाका म्हणात कांय प्रोब्लेम ना पूण तें करचेंच पडटात कित्याक जाय तो लोक आदार करता आनी म्हाका तें म्हणना जाल्यार म्हाका बरें दिसचें ना म्हाका झेम पडची ना म्हणटच बाबडीनो आनी एक पावटी सायबिणीच्या नांवान तुमकां सगल्यांक हाजीर आशिल्ल्या फादरांच्या नांवान तुमकां बरें आवडटा. देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. म्हजो एक खास आवंडो आसा अशें म्हज्या मनान जाता. आमी ही पॅरीस जावन आसा मिशनरी पॅरीस. जायतो लोक येता वेता रस्त्यान जायते आमी लोकांक शिकोवंक जाता. आमी थंय एक बोर्ड घातलो इलेक्ट्रोनीक त्या बोर्डार सद्दां फादर एल्वीस सिंचर्ज आसा बरे भशेन सद्दां घालता कितें ना कितें आनी हे भाशेन देवाचें उतर तो पोरगोट्टा बोर्डांतल्यान म्हणटच जायत्याने म्हाका सांगलें फादर हें एकदम बऱ्याक पडटा. एक एक वयता आसतना ठाट करून देवाचें उतर लागता आनी तेच भशेन आमी बी जायतो लोक हांगासर येतात ट्युरिस्ट येतात वाटेर ब्रेक घेतात हांगा आनी जावं वॉशरुमान वसोंक जावं हांगासर कितें इगोज पळोवपाक भायता आमकां एक बरो ग्रोट असो करूंक अशें म्हज्या मनान जालां. म्हणटच तुमी कोणाचें कितें आसा जाल्यार सांगचें म्हाका परत. आनीक जे कोण ओवरसीज आसात भायर गांवांनी आसात ताणें आमकां आदार करीत जाल्यार एकदम सांगात येवन एकदम बरें जातलें. एक बरो असो ग्रोटो करीत जाल्यार आमकांय बी इगर्जेकूय इल्लीशी सभा येतली आनी बरेंपण जातलें म्हण मागता. तुमी उदार आनी देव तुमचें उदारपण सदांच तुमकां देणें साव धा वाटांनी फारीक करूं. सगळ्यो बी रावया. आतां निमाणो आशिर्वाद जातूच आमी पुरसांव काडटले. पुरसांव सुरू जातलें. आमचे कॉन्फ्रात भाव वाट दाखयतले. पयलो लोक वेतलो आनी मागीर थंयसर जे आमची पोस्ट ऑफीस आसा तेवटेंतल्यान चवतले आनी मागीर ती मोदली गेट आसा भितर हे मोदल्या दारांतल्यान भितर येतले. आमी वेळ करचो न्ही पूण आमी फुडें रावचें. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं आशिर्वाद घेवन तकल्यो बागोवच्यो. बागयंत आंकवार मारियेचो पूत जावं देवाच्या पुतान मनशाकुळाची सोडवण केली तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी बरूं. आंकवार मारिये उदेशी जिविताच्या रुचणाराक तुमी घेतलो ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरूं. आयज आंकवार मारियेच्या पोरबे दिसा तुमी संतोश भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरों आनी आमचे आंकवार मायेचे मुजतीन सासणाच्या संतोशाक आमी सोगलीं पावूं. आनी सर पुर्वेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोवें सदां आसूं. मिसाची भेट सोंपली. वचून ह्या जेवचे कृपेन तुमकां धाडटा. रुजाई सायबिणीक मागणें. ए बो पवित्र आंकवारी बो पवित्र त्रित्वेन तुका सुरवातेक धावन जेजूची आवय जावंक विंचून काडली. तुका देवपूत मनीस जालो ते घोडेक आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यांत सांबाळ्ळो तेन्ना भोगलो तो संतोश हांव आतां नियाळटां. म्हज्या मागण्याच्या खोतखोत्यान हांव खरेंच ही खुशालकाय आनी हो संतोश सोडोवंक आनी वाडोवंक सोदतां. देवाची कशी जाल्यार हांव आयज मागतां ते उपकार म्हाका मेळोशें कोर ना तर म्हाका गोरोस ती कृपा मागून घे. रुजाय सायबिणीचे मोजतीन सगळीं तुजी मागणी गोरजो देवा मुखार दवर. ए देवाचे माय हे म्हजे नोमान तुका गाब्रियल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना सांगाती मानून घे. नोमान कुरपेन बोल्लुले हे म्हजे नोमान तुज्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटी धाकटी मोतयां जाव म्हूण हांव अत्रेकता. ए संस्थळ्यांचे बुजवणारे देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोश भोगलो त्याच संतोशान हांव मागतां तो उपकार म्हाका मेळून घे. ह्या पासत हांव सगळ्यो म्हज्यो तुज्या आनंदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो कोडण्यो तुका भेटयतां. हांव तुजे कडेन खतखत्यान मागतां
ज्या खतखत्यान तुजें काळीज जेसूच्या मोगान लासतलें. म्हजी खालती मागणी आयकून घे आनी म्हजे मागलोले उपकार म्हाका मेळोवन दी. आमेन. सुकली बराबर नमान मरे कृपेन रोलले सर्वेस पोजतायसा उसव्या मदे तू सदो आनी सदो तू सो पोजेसु भग्यते मरे देवाचे माई आमा पिया खातीर विनती कोर आतानी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. पुरसांवांक वचूंक भायर सरुया. Thank you.
रुजाई साहेबिणी आमचे पासत विनती को ख्रिस्ताचे बासवणी आमकां फावो सांगच्या प्रार्थुया सर्वेश्वर आमच्या बापा आमी तुजी भुरगीं आमच्या पातकाचे भोगसणें मागता आमच्या कोरण्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून तुज्या पुता आमच्या सोमयाचे आवयचे विणवणेन आमकां सोडवण मेळू आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान देवाचो आदार आसूं आमचे तांय सदांकाळ साहेबीन मांयचे मजतीन आशिर्वाद घेवंक देवाचो तकले बागोवच्यो सर पदवेदार देव बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो सुभा आशिर्वाद साहेबीणचे मजतीन तुमचेर पडूं आनी सदांच उरूं मॅन भोवडी न्हू फाल्यां गवर्नर येता तेन्ना कॉन्फ्रांत भाव आनी भयणी जी कोण येवंक शकता तांणी 11 वरांचेर आपली ऑपमस घेवन हांगासर येवचे गवर्नराक येवकार दिवंक Stalin